बायणां नुस्तें मार्केटांत बसपी नुस्तेकारांक रस्त्यार बेकायदेशीरपणान नुस्तें विकपी नुस्तेकारां खातीर गिरायक जायना। सोप्याच्या पालिकेक पयशे भरूनय कांय फायदो जायना म्हूण बायणां मार्केटांत बसपी नुस्तेकार कागाळ करतात। हाचेर पालिका कारवाय करतली म्हूण नगराध्यक्ष दीपक नायक उलयला। डेस्को अगदी वास्कोच्यान जॉन डी सिल्वा। एक गिरायक येईना बाबा, आम्ही बाजाराचे पैसे हारी करताय महिने आम्ही गावात गेल्यापासून खंय गेल्यापासून आता आम्ही 15 जाण बसताले बाजारात। आता आम्ही 5 जाण उरला हिंगा मार्केटात। सगळं लोक धावलो गिरायक जायना म्हणून। हिंगा इलिगलाचे लोक बसतात ते कोण काय कोणा हिंगा आमकां येवन आनी लोक झगडी करता बाजारात। तेंका बसपा लायता हिंगा आमकां तयारी करता बाजारात। गिरायक कित्याक जायना? गिरायक येयना थिंगा रस्त्यार बसताय न्हू, हिंगा कोण येयना। खंय रस्त्यार? हिंगा 3 गाडये कडे थिंगा आम चलना। हां लोक रस्त्यार बसतात थिंगा गिरायकी सारके जायना आमकां। हां तेंका मातशें हिंगा हाडून बी दवरल्यार जाता, तेंका लुगार जायतो आसा। आतां पयलीं आमी 15-16 जाणां बसतालीं, आतां उरला आमी 6 जाणां बाजारात। हां तेंका हाडून हिंगा बसल्यार आमकां प्रॉब्लम कांय ना। आमकां जाता ते गिरायकी तेंकां जाता गिरायकी आमकां जाता। तेंका हाडून हिंगा बसल्यार आनी मातशें आमकां बऱ्याक पडटलें। कितें ती रस्त्यार बसता म्हणून हिंगा गिरायकी भितर कोण सोदना। तेंकां गिरायकी जाता, आमकां गिरायकी जायना। आमी बेश्टे मुन्सिपाल्टी पयशे भरपा जाय। पावसान कितें तर आसा? पावसान ते सगळें गवता फुटला नळे बिळे आनी हेचे पावसान नुस्तें पांय बी स्लीप जावन लोक पडटा हिंगा। आनी ते हे फॅन बीन कांय चलना, लायटी बी एक सारकी चलना। गिरायकी जायना बाबा, एक नुस्तें कोण गिरायक येयना हिंगा। आमकां सगळे सारकी कांय ना हिंगा। हां लायट मोडले जाल्यार आमी हाडून घालपाचे आमचे पयशांनी। ते कोण काय आमकां कांय दिनाय। पयशे व्हरपा जाल्यार येताय, दिताय आमी पयशे सगळ्याक। हां तेंकां मातशें भितर हाडून बसय। कित्याक खातीर लोक येयना? हां गिरायक कित्याक जायना? ते बसताय म्हणून हिंगा गिरायक जायना न्हू बाबा, ते रस्त्याचेर बसता म्हणून। आमी उरले 2 जाण उरले आमी मागीर गिरायक जाण सगळ्यांनी केले मागीर उरले कोण आमी 2 जाण उरले मागीर। ते उरले म्हणून आमकांय भायर सरचें पडलें, लोक भायर बसता म्हणून आमी भायर बसला मागीर। कमीत ते कमी 2-3 लेटर केल्लें आसा हांवें की सगळ्यांक हाडून भितर बसय आनी आमी गिरायक जायना। तर ना जर जायना बसयना तुमी जाल्यार आमी भायर बसता म्हणून, तर आमकांय भायर बसचें पडलें। भाजी आमी आयज भायर बसना न्हू भाजयेक लागून। भाजी घेवन? हय भाजी घेवन सगळे वाटेन भितर भायर बसत। मागीर हांगा मार्केटान येतलो कोण येवचो ना न्हू। हय सो ही भाजी मार्केट आतां तुमी म्हाजे कडेन प्रूफ आसा, लेटर आहा 2-3 लेटर आहा म्हाजे कडेन। हांवें मुन्सिपाल्टी लेटर केल्लें की सगळ्यांक हाडून तुमी भितर बसात आनी आमी भितर वयतात, पण तेंचे ती कांय खबर घेवंकूच ना न्हू। खरें म्हटल्यार काही वर्सां पूर्वी अशी नुस्तेकार रस्त्यार बसतालीं म्हणून आमी तेन्ना तें मार्केट ओपन केलें आनी व्हेजिटेबल आनी नुस्तेकारांनी भितर बसचें म्हणून। आनी कांय वर्सां वेवस्थीत चल्लें, पूण हालीं कितें परत दिश्टी पडटा, सगळ्या कॉर्नरांचेर नुस्तें घेवन विकपा बसतात, भाजी घेवन विकपा बसतात। म्हाका दिसता हें मुन्सिपाल्टीन हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा, कारण की मुन्सिपाल्टीन ह्या दिसांनी इलिगल एन्क्रोचमेंट काडला, हेंकां सुद्दां काडचें आनी मार्केटान बसा म्हणून रिक्वेस्ट करचें। कारण थंय ट्राफीक जंक्शन आसा, गाडयो वयता, स्कुलाची भुरगीं वयता, बसी वयता थंयच्यान। म्हणून एक मागणी आसा की ताबडतोब ह्या लोकांक रस्त्या वयले काडचे आनी मार्केटान बसा म्हणून सांगचें। बायणा फिश मार्केट आणि व्हेजिटेबल मार्केट हा त्याच्या व्यतिरिक्त लोक भायर बसलेले असता 3 गाड्यार तूं म्हणटा पळय सासमळ्या। आमी ऑलरेडी ड्रायव्ह केलेली आसा, आमी तेंचे मटेरियल सीज करून हाडलेलें आसा। इवन काल तुमी पळयतले थंयसरले आमी तेंचे भाजी हाडलेली आसा आनी काल भाजी तेंच्यांनी म्हाजे कडेन म्हाका मागपाक गेली, तांकां दिवंक ना आमी। इवन आयज सकाळीं सुद्दां आमचे इन्स्पेक्टर थंय वयतले, त्या जाग्यार काय कोण रावचे, तो स्पॉट जो आहा पळय तो एक्सिडेंटल झोन आसा, ते चड एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस चड आसा। सो थंय आमी दवरचेच ना, आमी काडलेले आहा, ऑलरेडी काडलेले आसा, इवन काल सुद्दां हाडलेले आसा। इवन आयज सकाळीं इन्स्पेक्टर सांगलें वचून इन्स्पेक्ट करा म्हणून।